हॅलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. आयज हांव 2 दिसान ब्लॉग करता. 2 दिसां म्हणल्यार एक दिवजा जाली, तितूनच उरले बिजी आनी जाले सगळे जाले चडशे. दिवजा जाली, जात्रा जाली, तुळशी लग्नां जाली. आतां ही लग्नां स्टार्ट जातली. येयला आमकां पत्रिका, 2-3 पत्रिका येयला. आनी आयज आसा एक लग्न, पूण हांव वयचें ना बायेक लागून. बाय आतां रावना न्हू म्हणून वचना हांव. ते पळया रिती खेळणी घेवन बसला रे बा. जात्रेची खेळणी तेजी ती पर्स दिल्ली नानीन, ही दिल्ली तेज्या म्हटल्यार म्हाज्या देराच्या चेडवान. हो कोमो हाडलेलो हांवें. आनी आतां हेअरबँड बी लावन बसला तो. हेअरबँड हाडलेले हातून तेका. न्हू रे बा, बाबा दाखय रे हातून हाडलेले हेअरबँड. वाव नायस न्हू रे बा. आतां जात्रेची खेळणी घेवन बसला तो. अर्दी बारीक खेळणी भायर बी पावली तेजी, तेणी भायर व्हरोन उडयली. आतां खेळटा तो भुरगो. तेका कितें करता पळय. ना न्हू, आतां घेवन खेळटा सगळी खेळणी तो. जात्रा जाली, दिवजा जाली आनी आयज आसा बुधवार. आयज असलें लग्न म्हाका, पूण हांव वयचें ना आयज. आतां लग्नां सुरू न्हू सगळ्यांची. तुळशी लग्नां स्टार्ट म्हणटकूच ही लग्नां सुरवात जाता. येयल्ली आमकां 2-3 पत्रिका. आनी तुमचे तेच जालां आसतलें, तुमकांय लग्नां आतां आसतलीं. आनी हे पळया वैभवान हे अर्देच लायल्ले, म्हणल्यार ते वांकडे लागलेले म्हणून ते अर्दे तशेंच सोडलेले. ते धरपा जाय, एकट्यान लावपा जाय. आमगेर बायक एकट्याक सांबाळपा जाय, तेका एकटे आनी कोण धरतलो. ते अर्दे लायल्ले पूण ते वांकडे जाल्ले, लावकूच मेळनासले आमकां. मागीर अर्दे तशेंच उरलेले. ते काल तेणी कंप्लीट केले मागीर जात्रेसून येवन. हो पळय रिती कितें करता पळय. रितीची खेळणी पळया, सगळी खेळणी बोल्लेली तशीच परत उडयता. हो आतां धर म्हणटा म्हाका. यो बाबा तूं उलय रे. तुजी खेळणी दाखय रे सगळ्यांक. खेळणी दाखय रे नानू, सगळ्यांक खेळणी दाखय. पळय ताका इयरफोन घातलो काय ताका हे जायच. येता तो मागीर घेवपाक. आतां सगळी खेळणी थंय उडयला आनी मम्मा कडेन येयला पळय तो. दी दी प्लीज, दी प्लीज, दी दी मरे, दी रे बा, दी रे, दी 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 रे, दी रे बा. आतां ते घेतले म्हाजे तेणी आनी दी म्हटल्यार दिना म्हणटा पळय. बाबा तुजी खेळणी दाखय रे. चल नानी हाडलेली पर्स दाखय. नानी हाडलेली पर्स दाखय रे बा. चल हाड. विसरले खेळपा बसले ते. आतां ताजे तशेंच इयरफोन घातलो काय ताका इयरफोन जाय जाले. ते बिजी परत 5 मिनटान खेळटा, 5 मिनटां उठटा, चालूच आसता ताजें. जाली 10-11 जाली. टायम असोच गेलो सकाळचो. रांदता बिनता हे कामानूच अर्दो दीस वयता म्हाजो. पूण मागीर हांव फ्री उरता बाय फाटल्यानूच. आनी कितें आतां जात्रा बी स्टार्ट जातली. आमची जाता पयली जात्रा, लास्ट मागीर शिरगोकान्नीची जाता. आमची दिवजा जाली म्हणटकूच अर्दे आमचे जाले सगळें काम. आनी आतां येतलें कितें, आतां म्हाजी मम्मी गेली थंयची जात्रा येतली. थंय गेले जाल्यार हांव तुमच्या कडेन शेअर करतलें. आमची ती जात्रा मातशी कर्नाटकान पडटा. कर्नाटक बी म्हटल्यार बरो भितर गांव आसा तो. तुमच्या कडेन हांव शेअर करतलें शुअर गेलें जाल्यार. पळया पूण आजून टायम आसा. फेबान येता ती जात्रा आमची.
आणि मम्मीची जात्रा म्हटल्यार आमची मेन आमचो कोड आहा पळय मम्मी गेलो थंयची जात्रा सांगता. आमी रावता मम्मी बी करून कुळ्या म्हटल्यार गोंयच्या लोकांक खबर आसतलेच. कर्नाटक आनी गोवा बॉर्डरीचेर पडटा. दूधसागर हो सगळ्यांक फेमस जाल्लोच आसा. दूधसागरार वचपा जाय जाल्यार कुळ्यासूनच आमच्या गांवांतसूनच वयचें पडटा दूधसागरार. आनी आतां तोय आमचो कालो येतलो दूधसागराचो. थंय गेल्यार बी जाल्यार तुमकां हांव दाखयता आमचो कालो कसो जाता तो. खापी हाडलेल्यो डॅडीन, त्यो उजरोवन बिजरोवन जाले, रांदून जाले. वैभवा टिफीन दिले म्हणटकूच अर्दें जेवण जाता, अर्दें कामां जाता. फक्त मागीर हीच कामां उरता, सारण मारपाचें, पुसपाचें, कपडे धुवपाचे, हेच काम उरता. हांगा मातसो आवाज येतलो तुमकां दिसता, हांगा घराचें काम चालू आसा तेजे मातशें आवाज येतलो. आनी आतां आसा बायन परत सगळो पसारो केला, ते चालूच आसता. ते कितल्या फावटी काडल्यार परत आहा तसोच जाता. आनी खेळणी भरपाक घेतली जाल्यार भरनाका म्हणटा, भरली जाल्यार पिशवी परत आहा तशी खाली करता, खेळणी सगळी ओतता. आनी आतां तेजे दीस न्हू ते खेळपाचे, तेजे तशें आसता आतां. हांगासर अजून हांवें डेकोरेशन कांय करूं ना, ते लायला ते सद्या भायर खेळणी कितें कितें आहा तशेंच दवरला. करचें आसा अजून, पळोवया, हळू हळू करतलें हांव एक एक. आमी हांगासर नसली, एक्चुली हो फ्लॅट आमचोच, पूण आमी हांगासर रावनासली. आमकां हांगासून वयचें पडलेलें. चार न्हू, एक 6 म्हयनेच आमी भायर उरलेली. ती कित्याक उरलेली, कित्याक लागून आमी गेल्ली तें हांव तुमकां मागीर केन्ना एक दीस सांगता. पूण आमी परती येयली हांगासर. आनी वयचें पडलेलें आमकां, पेडण्यां वयचें पडलेलें, म्हणजे कामा रिलेटेड, तेजे कामाक लागूनच वयचें पडलेलें. आनी अचानकूच जाल्लें तें आमचें, अचानकूच गेल्ली आमी. आनी आसा तशें देवान आमकां परतें आमच्या गांवांत हाडलें, बरें जालें. चला मेळयता मागीर तुमकां. कपडे मिशिनान घातला ते पळोवन येता, कित्याक कपडे सुकपाक बी जाय, वत वयतले. चला मेळोया मागीर, बाय. हे पळया सगळें मॅस जाल्लें आसा. आनी पयर दिवजाक वयतना जाय तशें काडलां आनी उडयल्लें आसा. तें आतां हांव सगळें सारकें दवरिता. लास्ट सगळें जातू तुमकां दाखयता. सगळें हांवें पयर केस उगयतना तशेंच उडयल्लें, तें आतां क्लीन करपाक जाय. सगळें कांकणां बी सगळी हें जाल्ली आसा. चला हे बाय बी मदीं मदीं येता, मागीर हांव तुमकां सगळें जात सगळें अरेंज करता मागीर हे पळया म्हाजें ड्रेसींग टेबल. सगळें हांवें नाका तें काडलें, आतां थोडेंच जाय तेंच दवरलां. सकयल्यान स्टार्ट करुया. हें अशें दिसता. हांगा दवरला सगळें हांवें मेडिसिन्स, रेतीची वखदां, ही टॉर्च. हो सेक्शन मातसो खाली आसा, आज हाडपा जाय हांगासर. त्या आमच्या जुन्या घरान दवरला सगळें. आमी थंय रावतालीं न्हू थोडे दीस, थंय व्हेल्लें थोडें सामान. आतां हांगा सद्या दवरला. आनी तेलाची बाटली, रितीचो पावडर, हे जे धाकणे बायन उडयले भायर, ते काडपाकूच मेळना म्हाका आतां. आनी हे बारीकशें एक रॅग घेतलेलें हांवें, हितून बारीक बारीक सामान सगळें, रितीची कांकणां, रब्बर, गेटर, वॉच, हे सगळें हांगा बारीक बारीक. फणी दवरपाक म्हाका घेवपाक जाय कितें तरी, सद्या अशीच दवरला हांवें. हांगा हे म्हाजें आमाड्याचें आनी कितें कितें आहा हितून सामान. हे बेश्टे कानांतली बी काडून दवरपाक. हे म्हाजें हेअरबँड. हो हांवें वैभवाक दवरला सेक्शन, ताका जाय तसो तो दवरून दी. वयर आसा ही कांकणां बी, ती म्हाका चड लागना सद्दी. ही रितीची पर्स हांवें वयर दवरला. आनी थोडे आहा ते हांवें आरमारीन दवरला. सद्या अशेंच हांवें अरेंज केल्लें आसा. पळोवया फुडें कशें. आनी हाडपा जाय म्हाका तेजें पावडर बी, त्या घरा कडेन आहा. पळोवया कशें मागीर दवरपाचें तें. सद्या हें सामान हांगा आसा तें हांवें अशें अरेंज केलां. सो कशें दिसलें तुमकां ह्या, तुमी कमेंट करून सांगा म्हाका. चप्पा कोणी उडयला ती?
बाय उडयला चप्पा पळय कशी काडची पडटा आमकां ती पळय बायन कितें कितें उडयला सकयल हा बायन चप्पा उडयला सकयल आनी दुसरे बी तू भायर उडयनाका कोण गेला दोळ्यान चपा कोणाची बायची खंय आसली ती खंय आसली रे बाबा भायर आसली येयला न्ही आमा वयता घरा वयता तिच्या आमांक पळयता न्हू रे बाबा हे बा शाणू पळय हांगा पळय कितें करता तूं ओ बाबाची पापू न्हू शिकोंक घातला ती शिकोंक घातला गे हय बाय कितें करता बाबा तुका हामा ओ म्हणटली हामा कितें करता ती कितें करता रे ती हामा ओहो हामा कितें करता नाईश करता अरे तू कितें करता सांज जाली 6 जाली रेतीचो देडा येयलो रेती देडा वांगडा खेळपा लागले कितें कितें खबऱ्यो बी ताका खूब सांगल्यो तेणी मागीर गेलो देडा तेजो फ्रेश जावपाक त्या म्हणसर बायक हांवें हाडलें भितर रुमान मातशें बेडशीट सारकें करतलें म्हण हाडलेलें पूण तेणी काय म्हाका करपा दिवंक ना मागीर दिलो ताका हो टेडी हांवें तो हांव वयरूच काडून दवरिता कित्याक म्हटल्यार तेजी ती कुसां आसा तें खाता म्हण हांव तो वयरूच काडून दवरिता दिना ताका चडसो देडा तेजो येयलो ते देडा बरोबर बिजी उरले त्या म्हणसर हांवें आतां घेतलें तोंडाक कितें करपाक सकाळची हुमण आसलें पूण तोंडाक कितें नासलें म्हणून हांवें एग फ्राय करपाक घेतलें बेगीन बेगीन सगळें काम केलें कित्याक टायमूय जाल्लो जेवणाचो सगळ्यांक वाडलें बेगिना सगळ्यांनी जेवून घेतले सगळीं जाणां जेवली म्हणटकूच मागीर हांवें रोखडेंच म्हाजें क्लिनिंगाचें काम केलें कित्याक मागीर एकदां बसलें म्हणटकूच म्हाका मागीर आळस येता म्हणटकूच हांव बेगिनाच सगळें कंप्लीट करता आनी मागीर सुशेगाद बसता सोमतीच आयदनांय धुली आनी सगळें क्लीन केलें इतलें सगळें करता म्हणल्यार 10:30 जाली